सतरकर, शिरोडा मतदारसंघ अध्यक्ष. त्यांच्या बाजूक बशिल्ले आसा श्री हर्षद देवारी, हे आमचे राज्य युवा सचिव, त्यांचे कडेन जबाबदारी आसा. त्यांच्या बाजूक बसलेले आसात श्री स्वरूप नाईक, हे मांद्रे मतदारसंघ अध्यक्ष. हांव खुद श्री संदीप पाळणी, राज्य आमचे जनरल सेक्रेटरी, अशी माझी जबाबदारी आसा. ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक त्यांचे स्वागत आसा. सगळे पत्रकार बंधू आनी मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया यांचे सगळ्यांचे. विषय जो कितें आसा तो पूर्ण विषय आमचे युवा अध्यक्ष श्री नितीन फडणवीस साहेब घेतले. हांव तेंचे कडेन ही प्रेस सुपूर्द करता. नमस्कार सगळ्यांना. कोविडचे या महामारी नंतर आम्ही गोवा सुरक्षा मंच म्हणून बऱ्याच तेंपान आयज हांगा उपस्थित आसा. प्रेस कॉन्फरन्स म्हणून आयज आमी दवरिल्ली आसा. एरवी वर्तमानपत्रान अनेक गोष्टी गोवा सुरक्षा म्हणजे म्हणणे कितें आसा वर्तमानपत्रान मांडिल्ले आसा. पण मोठ्या गॅपा नंतर आयज आमी पयले फावटी हांगा गोवा सुरक्षा म्हणून आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेता. ह्या एकूण कोविड महामारीच्या नंतर हळूहळू गोंयांतलें वातावरण जें आसा, राजकीय वातावरण म्हणपाक तें तापत आसा. आनी हे तापत आसतना एक गोष्ट जी आमच्या लक्षांत येता, विषय अनेक आसा, पण आयचो आमचो जो विषय जो आसा तो प्रामुख्यान म्हादई संदर्भात आसा. हेचें कारण एक आसा तें म्हणजे मदल्या काळात माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जे आसात हेंच्यांनी जेन्ना हो म्हादई विशय थोडोसो हांगासर गोंयांत गाजपाक लागलो, त्या वेळार ते अशें म्हटलें की ह्या विशयाक खंयचोच राजकीय पक्ष अजून पर्यंत जागो जावन नाशिल्लो काय कितें. आनी त्यामुळे आनी खंयच्या एका वर्तमानपत्रांत सुद्दां अशी एक बातमी आयली की हे आंदोलन म्हादईचे संदर्भातले जे आसा ते मोगो पक्षाचे ढवळीकर जे आसा तेंच्यांनी सुरवात केले. अशा प्रकारचे काही गोष्टी आमकां लक्षांत आयल्यो. त्यामुळे तुमच्या समोर आणि जनते समोर एक गोष्ट लक्षांत हाडूंक सोदता हांव, ती म्हणजे हे सगळे आंदोलन जे आसा एकूण सगळे म्हादईचे हेचे खरें म्हणजे आमी 2018 सालांत सुरू केल्ले आसा. आमी फक्त स्पश्टीकरण करपाक येवना, पण एकूण हो इश्यू जो आसा तो कसो इश्यू जनते कडेन पावतलो, जनते कडेन तो घेवन वयतले आमी. जे अनेक विशय आमी पयले आसतले गोंयांत सद्या बोवाळ जो आसा तो कोळसाचो विशय आसतलो, डबल ट्रॅकिंग आसतलें, IITचे तो विशय आसतलो, गोंयांत अनेक गुन्हेगारी वाडले हो विशय आसा. पण म्हादई विशय जो आसा तो हळूहळू फाटी सरता काय कितें अशें एक आमकां आत्तां लक्षांत येवपाक लागलें. आनी हो विशय जो आसा हो आमी खरें म्हणजे 2018 सालांत म्हणजे पयली आमी जी म्हादई जलसंपदा रक्षा यात्रा ही म्हणून जी काडली ती 24 ते 30 जानेवारी 2018 ह्या सालांत काडिल्ली. आनी ते आमी सुर्ला हे जे गांव जे आसा त्या सुर्ला गांवांसून पणजी पर्यंत म्हणजे वाटेक ताका 70 आसतले, सांखळी, फोंडा, डिचोली, तिसवाडी अशे सगळे गांवां लागून आनी ते समारोप जो आसा तो हांगा पणजेन केल्लो. म्हणजे तेन्नाच्यान गोवा सुरक्षा मंच म्हणून आमी हो म्हादईचो विशय जो आसा आनी तो कसो आसा की नुस्तें खंय तरी येयलें आनी गडबड केली आनी हे केलो असो विशय न्ही तो. खरो म्हणजे हो विशय जो आसा तो प्रामुख्यान हांगासरल्या जनतेक कळचो. आनी हो जो पयलो आमचो जो टप्पो आशिल्लो तो त्या वाठारांत ज्या वाठारांतसून हे सगळी म्हादई नदी जी व्हांवता त्या सगळ्या गांवांक आमी कवर केल्ले आनी त्या भागांतल्या गांवांतल्या लोकांक सगळे आमी जागृत केल्ले की असो असो विशय आसा आनी त्यामुळे फुडें फुडें आमच्या काळात आमकां कदाचित हो त्रास जावंक शकता. अशा प्रकारची आमी ती जलसंपदा रक्षा यात्रा आमी सुरवात केली. मागीर दुसऱ्या टप्प्याचेर आमी म्हादई बचाव आंदोलन ह्या वेळाचेर आमचे अरविंद भाटीकर सर जे आसा यांच्यानी उलो दिल्लो आणि अशा प्रकारचे म्हादई बचाव आंदोलन एक स्थापन झाले आणि त्याच्यानंतर गोवा सुरक्षा मंच म्हणा किंवा अन्य NGOs म्हणा असे सगळे एकत्र येयले
आणि यांच्यानी प्रत्येक तालुक्यात वचून म्हणजे हो काळ जो असेल तो डिसेंबर 19 ते जानेवारी 2020 या काळात आम्ही हे म्हादई बचाव आंदोलन 12 तालुक्यात घडण्यात कार्यक्रम असताना अशा प्रकारचे कार्यक्रम आम्ही करून 12 तालुक्यांनी जागृती केली. म्हणजे सुरुवातीक जो वाटार आशिल्लो ती जागृती केली. दुसऱ्या टप्प्याचे आम्ही प्रत्येक तालुक्यात वचून जागृती केली आणि तिसऱ्या टप्प्याचे जो 3 फेब्रुवारी तो 23 फेब्रुवारी 2020 या वेळाचेर आम्ही म्हादई जल कलश पूजन असो कार्यक्रम घेतलो. हो सुद्धा जवळजवळ 12 तालुक्यात आम्ही घेतलो आणि जवळजवळ 300 गावांनी आम्ही कलश पूजन केल्लें आसा. म्हणजे एका बाजून मुख्यमंत्री जो म्हणटा की आमकां खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी हो विशय तेजे पयलीं घेवं नाशिल्लो अशें जे कितें म्हणटा पळय तो दादान तो खोटो उलयता. खरें म्हणजे गोवा सुरक्षा मंचान हो विशय सगळो घेतिल्लो आसा. लोकांक आमी जागृत करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी त्यामुळे आत्ता एकूण जे चित्र जे आसा म्हणजे पाणी वळयल्लें आसा, सगळें एकूण तिथं बांदकाम जाल्लें आसा, हें सगळें जे जाल्लें आसा हें सगळें जे आसा हें खरें म्हणजे गोवा सरकारचे हलगर्जीपणा आसा आनी त्यामुळे हें सगळें जाल्लें आसा. म्हणजे आमकां खबर आसा कॅनाल बांदकाम जे आशिल्लें चालू खरें म्हणजे त्या वेळाचेर सरकारान थंय तांकां थांबोवपाक जाय आशिल्लें पण सरकारान थांबोवंक ना. सरकाराक अपयश येयल्लें आसा. कळसाचें पाणी जे आसा तें पूर्ण वळयल्लें आसा आनी वळयल्या नंतर सुद्धा सरकारान दुर्लक्ष केल्लें आसा. लवादा समोर जी बाजू मांडपाक जाय, ज्या पद्दतीन मांडपाक जाय ती बाजू सरकारान मांडली ना आनी त्यामुळे सरकारचे ते अपयश आसा. सर्व पक्ष म्हणजे अनेक जण म्हणतात की सगळे जण पक्ष एकत्र येवपाक जाय आनी कितें करपाक जाय आनी सगळे मेळोन जशें कर्नाटकान ते सगळे पक्ष जे आसा सगळे एकत्र येतात आनी हो विशय जो आसा तो आपल्या राज्याचो सगळो असो तेंच्यांनी ते केल्ले प्रेस्टिजीस केल्लो आसा. तशाच पद्दतीन गोंयान जर असो विशय जर केल्लो सगळ्या पक्षान म्हणजे स्वता मुख्यमंत्री फुडें येयल्लो आनी तेणे जर सगळ्या ह्या पक्षांक लागीं हाडिल्ले अन्य NGOs जे आसा तांकां सगळ्यांक लागीं हाडले आनी स्वता जर ताणें लीड केल्ले जाल्यार म्हाका दिसता हो जो विशय जो आसा तो अजून फुडें वचपाचो. पण ह्या सगळ्याची मांडणी करपाक सरकार जे आसा ते अपयशी ठरलेलें आसा. कर्नाटकान बेकायदेशीर बांदकामां आसा चालू आसा. म्हणजे जे सगळे बांदकाम जे सगळे जाले जे सगळे पाणी वळोवपाचें काम जे करपाक आशिल्लें जे सगळे जे बांदकाम जाले तेचे जे आसा ताका आक्षेप घेवपाचें काम जे आसा ते सरकारान केलें ना. ताका बरीचशी दिरंगाई केली अशें म्हणपाचें आसा. तशेंच कर्नाटक भाजपाक अध्यक्ष जे आशिल्ले त्या वेळार आनी मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो ताणें जे पत्र धाडलें ह्या अध्यक्षांक त्या पत्रामुळे म्हाका दिसता तुजो निकाल जो आसा ते बदलपाक तेची मदत जाल्ली आसा आनी त्यामुळे आमकां दिसता गोवा सुरक्षा मंचान की त्या पत्रामुळे ही सगळी केस जी आसा म्हादईची ही सगळी वीक जाल्ली आसा आनी त्यामुळे आतां जे प्रमोद सावंत जे म्हणटा की आमी कोर्टान घातलें हें घातलां तें घातलें हें जें आसा हे सगळें जें आसा हें म्हाका योग्य दिसना आनी भोवतेक कदाचित म्हादई जी आसा ती आमकां परत मेळटली काय ना असो विशय आसा आनी ती परत जर आमकां हाडपाक जाय ज्या पद्दतीन पयलीं ती व्हांवताली त्या पद्दतीन हाडपाक जाय. एकूण सगळ्या लोकांची फुडली भविश्याचेर आमकां विचार जर करतलो जाल्यार आमकां मोठो एक लढो जो आसा तो कदाचित फुडच्या काळान आमकां दिवपाचो पडटलो अशें म्हाका दिसता. आनी त्यामुळे गोव्याच्या हिता साठी इथे अशें म्हणटा की हे सगळें जें आसा ते गोव्याच्या हिता साठी तेणें सरकारान जें आसा तें काम करपाक जाय. केंद्र आनी सुप्रीम कोर्ट जो आसा हे करत आसतना कोर्टाचे केंद्राचे आनी सुप्रीम कोर्टाचे हे जे आसा ते प्रामाणीक आनी गांभीर्यान हे सगळे जे प्रयत्न आसा ते सरकारान करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आत्तां हालीं खंय तरी ताणें एक मदीं बातमी घातली की आमी 61 धरणां अशीं बांदपाचीं आसा. पाणीच जर बंद जालें आसा जाल्यार 61 धरणां जीं आसा ही धरणां कित्याक बांदता तुमी? ह्या धरणांक खंयचें पाणी येतलें? म्हणजे ते इलेक्शनाक वयच्या पयलीं आत्तां जें आसा तें तो स्वता सगळ्या लोकांक जनतेक गोंयच्या गाजर दाखयता कितें अशें आमकां म्हणपाचें आसा. आनी त्यामुळे आमकां अशें दिसता की हो सगळो जो म्हादई विशय जो आसा ते सरकाराचे निश्काळजीपणामुळे हे सगळें जाल्लें आसा. आनी त्यामुळे आमी हेच्या फुडलो टप्पो जो आसा म्हणजे आमी 3 टप्प्यांनी मोठ्या प्रमाणात गोंयच्या जनतेक जागृत करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. पण हेच्या फुडलो एक टप्पो आमी फुडें घेवपाचो आसा. जो टप्पो तुमच्या फुडें आमी ज्या वेळार वेळ येता त्या वेळार सांगतले. पण तो पर्यंत आमकां दिसता की सरकारान ह्या फुडें म्हादई विशय जो आसा म्हणजे बाकीचे अन्य विशय आसाच
पण म्हादय विषय जो आसा त्या विशयाचेर गांभीर्यान लक्ष दिवपाक जाय, कित्याक आतां अशें हळू दिसता की ते विसरून गेले काय कितें अशें एक दिसता. त्यामुळे आमी जो विशय आसा तो आमी लावून धरतले आनी त्या विशयाक लागून आमी पूर्ण ताकदीन हे जनते समोर उबे रावतले अशें म्हणपाचें. धन्यवाद. सुरक्षा म्हणजे अज्ञातवासान तसं गेल्ले पळय तशें तुका अज्ञातवासान गेल्ल्या भशेन अशें आमकां बरेच म्हयने दिसले आनी कारण कितें जालें आसूं येता. गोवा सुरक्षा मंच भारतीय भाशेंत सॉरी गोवा सुरक्षा मंच. गोवा सुरक्षा मंचाचे आमकां खबर आसा की मदीं आमचे प्रेरणादाते जे आसात सुभाष वेलिंगकर सर यांच्यानी राजकारणा पासून संन्यास घेतलो आणि संन्यास घेतल्यानंतर एक नवीन टीम आणि युवा टीम गोवा सुरक्षा मंच म्हणून पुढे काम करतले अशा प्रकारचे त्यांच्यानी त्या एकूण वक्तव्यात सांगितले. पण कोविड-19 येयल्यामुळे आणि ही महामारी सुरू झाल्यानंतर बरेचसे ते काम जे आसा ते फाटी उरले. एक म्हणजे आमकां खबर आसा की ह्या महामारीमुळे तसे आमचे बरेचसे कार्यकर्ते सुद्धा ह्या एकूण कोविड-19 किंवा ह्या महामारीन तांकां हें जाल्लें आसा, काही जाण दोन तितले तांकां देवासनूय जाल्ले आसा. त्यामुळे हे काम थोडेशे आमचे मातशे फाटी उरले. पण आतां दिसता म्हणजे जसो जसो निवडणुकीचो काळ येता 1.5 वर्सां सुमार जवळ आसा, त्यामुळे आमचे काम जे आसा ते हेच्या फुडें सक्रिय जातले अशें आमकां दिसता. प्रेस करून घेवपाचो डिमांड कितें आनी महाआंदोलन करपाक म्हणटा न्ही तुमची डेडलायन कितें आसतली? डिमांड आमचो म्हणजे आमी सांगलें की एकूण सरकारान जे निश्काळजीपणा केल्ली आसा एकूण सगळ्या विशयाचे म्हादयच्या विशयाचे, त्यामुळे हांवें म्हटलें की गोव्याचे हित लक्षांत दवरून तेंच्यांनी सरकारान काम करपाक जाय. आमकां दिसता की गोव्याचे हित लक्षांत दवरून सरकार अजूनय काम करिना. मदीं तो म्हाजी आवय म्हणून प्रत्येक वेळा तो सांगीत आसता, पण खरोच त्या आवयक लागून काम करता काय ऑलरेडी त्याने ती विकलेली आसा हें ताणें जनतेक सांगपाचें कितें. अजूनय तेजे पॉझिटिव्ह रिजल्ट जे आसा एकूण ते दिसना. कदाचित ती केस आसा ती कोर्टान आसतली, पण पॉझिटिव्ह आपूण म्हादयक लागून पॉझिटिव्ह कितें तरी करता म्हणजे केस घातली. आतां आमकां खबर आहा एखादी केस कोर्टान घातली की ताका कितकेच म्हयने लागतले, वर्सां लागूं शकता. तोपर्यंत पाणी ते गेले आनी त्यामुळे आमचे हांगासर फुडें म्हणजे आमकां लक्षांत येतलें. आमी आतां काही एरियाज भोंवले तेन्ना आमकां लक्षांत येयलां की बऱ्याचशा नदयांचें पाणी ऑलरेडी आतांच सकयल वचपाक लागलां. म्हणजे मे म्हयनो येता पर्यंत ते पाणी जे आसा ते कितके सकयल वयतले हे आमच्या लक्षांत येतलें आनी गोंयच्या जनतेकूय लक्षांत येतलें. आनी त्यामुळे जे कितें करता तो म्हणजे केंद्र सरकार धरून तो सगळें करीत आसा. त्यामुळे केंद्र सरकार आसतलें किंवा सुप्रीम कोर्टान जे कितें चल्लां तेजें आसतलें तें जें आसा तें प्रामाणीकतेने काम करपाक जाय आनी गांभीर्य तो विशय जो आसा तो गांभीर्यान तेणें घेवपाक जाय अशें आमकां गोवा सुरक्षा मंचान दिसता. तूं म्हटलें न्ही महाआंदोलन करपाक पडटलें. हय, महाआंदोलन म्हणजे आमी आंदोलन फुडें कितें आसतलें? 3 टप्पे जे आतां जाल्ले आसा तेजो फुडलो टप्पो जो आसा तो आमी परत एकदां म्हणजे आमी 3 टप्प्यांनी आमी अशें पळयलां की 3 टप्प्यांनी आमी जनतेक जागृत करपाचें काम केल्लें आसा की हो विशय इतको म्हत्वाचो आसा आनी त्यामुळे जनतेन जागृत जावपाचें आसा. त्यामुळे 4थो टप्पो जो आमचो आसा जे आमी अभियान येवपाचें आसा ते सुद्दां आमी जनते कडेन वचपाचें आसा आनी जनतेकूच आमी एकूण जागरण करपाचें आसा की हो विशय कितलो गांभीर्य आसा. तुमकां कितें दिसता की सिनेमान वाचयली म्हादय या विकली म्हादय? तुमकां कितें दिसता? म्हादय वाचोवपाचो प्रयत्न करता अजून करता की उडयली म्हणून सरकार न्ही? हय, तुमकां म्हाका दिसना म्हणजे एकूण तेजे सगळे जर पळयले एकूण सगळे तेजो हे जाल्यार आमकां दिसता की तेणें भोवतेक ती म्हादय विकली दिसता. सेटींग केलें आसतलें वयर केंद्र सरकार कर्नाटक सरकार हांचे सेटींग करून तेणें भोवतेक दिली ती. जाल्यार इतलो तुमी महाआंदोलन म्हणटा जाल्यार तेजो कितें उपयोग पडटलो? जावंक शकता. तुमी लोक जेन्ना जागे जाता लोकांची इच्छा आसा न्ही. लोकांची इच्छा आसा की ती परत आसा तशी येवपाक जाय गोंयांत. जर लोक सगळे उबे रावले मोठ्या संख्येन जाल्यार कदाचित सरकाराक केंद्र सरकाराक आनी राज्य तेंचो कर्नाटक सरकाराक सुद्दां विचार करपाक पडटलो. जशें ते सगळे पक्ष म्हणून एकत्र येतात तशें हांगासर जालें जाल्यार तेजो फायदो जावंक शकता न्ही गोंयांत. कित्याक फुडें जनते कडेन वचप आनी सांगता हांव डिक्लेअर करतलो फुडल्या फावटी एका प्रेस कॉन्फरन्स हांव डिक्लेअर करता की एक्झॅक्ट आमी कितें करपाक.
इलेक्शन मोड कसो पळयता तुमी पणजेचे भितर इलेक्शनाचे कितें अपडेट कितें आहा अजून काय ठरवलं काय एक ठरवलं? महिन्याभरान लक्षात येत पण तुम्ही असं आहे इलेक्शन कुठल्या शुअर कितले घालतले तुमी सीट गोंया भितर सांगता आत्ता काय डिसाईड इतले हितूर टायमान तुमी होच विशय अशें दिसपा लागला की इलेक्शन लागीं पावलां आनी तुमी भायर सरल्या ना अशें नाका आमी हांवें सांगलें न्ही 2018 पासून आमी विशय घेवन आसा हांवें म्हटलें न्ही मुख्यमंत्र्यान जो मदीं हें केलें की खंयचेच पॉलिटिकल पार्टी हो विशय आजून पर्यंत घेवन नाशिल्लो एका वर्तमानपत्रांनी विशय येयला की एमजीन तो विशय सुरू केला अशें नासून गोवा सुरक्षा मंचान गोवा 2018 हो विशय सुरू केल्लो आसा तो टप्प्याटप्प्यांनी करीत आसा आत्तां फक्त हे पॅन्डेमीक असल्यामुळे आमी मदींचे बंद आशिल्ले त्यामुळे आतां परत तो विशय आमी सुरू करतले धन्यवाद.